नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं ह्यो आसात राष्ट्रीय खबरो. भलायके सावन सामाजीक सुरक्षा मेरेन देश दर एका मळार तृप्ततायेच्या आनी दादोसकायेच्या भावने सयत मुखार वचत आसा, जी सामाजीक न्यायाची एक बरी देख आसा, अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी स्पश्ट केलां. सध्या भारतांतली चडशी लोकसंख्या कसल्या ना कसल्या सामाजीक संरक्षणाच्या लाभाचो लाव घेत आसा, अशें तांणी मुखार सांगलें. आयज सकाळीं 11 वरांचेर आकाशवाणीच्या मन की बात कार्यावळींतल्यान प्रधानमंत्र्यांनी देशभोंवडाक आपल्या उलोवपांतल्यान मार्गदर्शन केलें. हे कार्यावळींत आंतरराष्ट्रीय कामगार संघटनेच्या ILO अहवाला विशीं उलयतना भारतांतल्या 64% परस अदीक लोक दुबाव नासतना कसल्या ना कसल्या सामाजीक संरक्षणाचो लाव घेत आशिल्ल्याचें नमूद जालां, अशें तांणी सांगलें. देशांतल्या सुमार 95 कोटी लोकांक कसल्या ना कसल्या सामाजीक सुरक्षा येवजण्यांचो लाव मेळत आसा. 2015 सावन देशांतल्या 25 कोटी परस उण्या लोकां मेरेन सरकारी येवजण्यो पावल्यात. ह्या यशा वरवीं फुडार आनीक परजळीत जातलो, तशेंच भारत दर एक पावलार अदीक घटमूट जातलो, असोय आत्मविश्वास तांणी प्रगटायलो. संवसारीक भलायकी संघटनेन भारताक ट्रॅकोमा मुक्त घोशीत केल्ल्या खातीर प्रधानमंत्र्यांनी खोस प्रगटायली. जांणी हे दुयेंसाक खंबीरपणान फुडो केलो, तांच्या खर कश्टांचें हें फळ आसा. तेच परी स्वच्छ भारत अभियानान तें ना करपाक मजत केल्या, अशें सांगून जलजीवन मिशनाचोय तातूंत मोलाचो वांटो आसा, अशें सांगलें. सामाजीक न्यायाचें तें व्हड दर्शन घडयता, अशें तांणी मुखार आपल्या उलोवपांतल्यान सांगलें. ह्या म्हयन्याच्या 21 तारखेक मनयल्ल्या आंतरराष्ट्रीय योग दिसाचो उल्लेख करतना प्रधानमंत्र्यांनी चडांत चड लोक आपल्या दिसपट्ट्या जिणेंत योग आपणावपाक लागल्यात, अशें सांगलें. तीर्थयात्रे विशीं उलयतना श्री मोदी हांणी कैलास मानसरोवर यात्रा, अमरनाथ यात्रा आनी जगन्नाथ रथयात्रा हांचे विशीं उल्लेख केलो. भारताच्या प्रादेशीक, भौशीक आनी सांस्कृतीक विविधतायेचो उल्लेख करतना कला, हस्तकला आनी कुशळटाय हांची विविधताय देशाची एक व्हड गूण आसा, अशें प्रधानमंत्र्यांनी म्हळां. संवसारांत अशा उत्पादनांची मागणी नेटान वाडत आसा, अशें प्रधानमंत्र्यांनी आपल्या उलोवपांतल्यान नदरेक हाडून दिलें. लोकसभेचे अध्यक्ष ओम बिर्ला फाल्यां धर्मशाळा तपोवनांत कॉमनवेल्थ पार्लमेंटरी असोसिएशनाच्या दुसऱ्या झोनाच्या वर्सुकी परिशदेचें उक्तावण करतले. दुसऱ्या झोनाच्या परिशदेंत दिल्ली, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, जम्मू आनी काश्मीर तशेंच पंजाब आदी राज्यां आस्पावीत आसात. समकालीन युगांत लोकशाय संस्था घटमूट करपा खातीर सगळ्यांत बरे पद्दतीची देवाण घेवाण आनी शासन तशेंच विधिमंडळ कामकाजा खातीर नाविन्यपूर्ण दृश्टिकोन सोदपा खातीर एक म्हत्वाचें व्यासपीठ म्हूण काम करपाचो हे परिशदे फाटलो मुखेल हेत आसा. डिजिटल युगांतलें सुशासन, संसाधनाचें वेवस्थापन करप, लोकशायेची राखण करप आनी नवकल्पना आपणावप असो हे परिशदेचो विशय आसा. कॉमनवेल्थ पार्लमेंटरी असोसिएशन ही एक संवसारीक संस्था आसा, जी संसदीय लोकशाय घटमूट करपा खातीर संसदेच्या वांगड्यांक एकठांय हाडटा. एअरक्राफ्ट एक्सिडेंट इन्व्हेस्टिगेशन ब्युरो अहमदाबादेंत हालींच जाल्ल्या एअर इंडियाच्या विमान अपघाताची सगळ्या संभाव्य वटांनी खोलायेन चवकशी करतले, अशी माहिती नागरी विमान येरादारी राज्यमंत्री मुरलीधर मोहोळ हांणी दिल्या. पुण्यांतल्या एका खाजगी खबरां वाहिनीचे कार्यावळींत राज्यमंत्री मोहोळ उलयताले. ते वेळार उलयतना तांणी म्हळां की ह्या पावण्यार दहशतवादाचो कसलोच संकेत मेळना. एअर इंडियाच्या फ्लायट A1 171 चे ब्लॅक बॉक्स जप्त केल्लें आसून तुर्ताक तें AIBच्या सुवादीन आसा आनी विश्लेशणा खातीर तें देशा भायर धाडचें ना, अशेंय तांणी मुखार सांगलें. फाटल्या म्हयन्यांत जाल्ल्या अपघातांत 274 लोकांक मरण आयिल्लें. नैऋत्य मॉन्सून आयज राजस्थान, अस्तंत उत्तर प्रदेश आनी हरियाणाच्या हेर वाठारांत तेच प्रमाण पुराय दिल्लींत भितर सरला. भारतीय हवामान खात्याच्या मतान मॉन्सून पुराय भारतांत सामान्य तारखेच्या 9 दीस आदीं पावला. हवामान खात्यान दिल्ले म्हायती प्रमाण वायव्य बंगालाच्या उपसागराचेर आनी लागींच्या अस्तंत बंगाल आनी बांगलादेशाच्या दर्यादेगेर उणे दाबाचो शेक अजूनय त्या प्रदेशांत कायम आसा. फुडल्या 2 दिसांत ते उत्तर ओदिशा, अस्तंत बंगाल, झारखंडांत सवकसायेन अस्तंत वायव्य दिकेन मुखार सरपाची शक्यताय आसा, अशें हवामान खात्यान सांगलां. इतले मजगतीं हवामान खात्यान उत्तराखंड, उत्तर प्रदेशांतल्या कांय वाठारां सयत बिहार, अस्तंत बंगाल, हरियाणा, चंदीगड, दिल्ली, हिमाचल प्रदेश, झारखंड, गोंय, मध्य महाराष्ट्र, ओदिशा, पंजाब, सौराष्ट्र, कच्छ आनी आदी राज्यांनी उटंगराचो पावस पडटलो, असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.